माझे नाव जान्हवी महेश माडरकर. मी इयत्ता 5वीला शिकते. माझ्या स्कूलाचं नाव एससीआर स्कूल नवेम साकोडा मंडरागुआ. आम्हाला सायकल मिळाली. मला खूप आनंद झाला. मी रोज स्कूलमध्ये सायकल घेऊन येणार. ज्यांनी आम्हाला सायकल दिली मी त्यांचं अभिनंदन वाटते. धन्यवाद. सो हांव ट्रस्टाचे थँकफूल आसा की तेंच्यांनी आमच्या गर्ल चायल्डा खातीर म्हणजे तांकां एम्पावरमेंट मेळपाक लागून सायकल दिल्ली आसा, स्पॉन्सर केल्ली आसा. तांकां धन्यवाद. गर्ल चायल्डा 5वी भुरगीं आसा ताका सायकली दिवपाचो ह्या ट्रस्टाचो कार्यक्रम आसा. ह्या हितून आमी कसलेंच राजकारण फुडें करपाचें ना. आमकां ह्या ट्रस्टा मार्फत फक्त सामाजीक क्षेत्रांत काम करपाचें आसा. ह्या खातीर हो कार्यक्रम आज आयोजीत केला. मागीर 15 तारखेर एखादो कोड लागतलो म्हणून कोडाचे ह्या हितून कार्यक्रमांनी नाका म्हणून आज तितले बेगीन एक फाल्यांच्या एक दिसा भितर चडांत चड स्कुलां आमी कवर करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ह्या हितून मॅनेजमेंटान आमकां कार्यक्रम करपाक टायम दिलो, सहकार्य केलें, त्या बद्दल तेंचे आभार मानता. आनी हो ट्रस्ट सदांच ह्या भागाच्या लोकां खातीर सदांच तेंची गरजेक उपयोगी आसतलो. आमच्यो 2 एम्ब्युलन्स ह्या दिसान थोडे दिसा भितर सुरू जातल्यो. एक कुळ्या धारबांदोळा सांपोर्डा आनी मोले पंचायतींत एक एम्ब्युलन्स आनी दुसरी एम्ब्युलन्स आसतली काल्या दाबाळ पंचायत आनी सावड्डे पेर अशी 2 एम्ब्युलन्स सुरू जातल्यो. आनी खुबशे कार्यक्रम आसात त्या हितून लोकांक एक पावपाचो कार्यक्रम म्हणजे खुबशे लिगल एडवायस आसा किंवा मेडिकल चेकअप आसतले किंवा कॅम्प आसतले. ह्या हितून तुमी सगळे सहकार्य मागता. सायन्स स्ट्रीमींतल्यान शिकून आयला हांव. फोंड्या म्हाजें शिक्षण जालां सगळें. तुमच्याच भशेन आसलो पयलीं बी तुमच्याच सारको एकमेका कडेन उलयत रावतालो पूण एक व्हडलें जालें एक मागीर तुमकां एक समज येत रावतली. सो अशेंच लक्ष दवरात. कितें आमचे व्हडले दिग्गज कितें उलयता तें आयकात. तेंचे कडल्यान मोरल तुमी शिकून घेयात. तुमकां फुडें बऱ्या पडटलें. तुम्ही जाणात की आमचो सावड्डे मतदारसंघ जो आसा तो बरो मागासलेलो आसा. मागासलेलो इन द सेन्स ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी बी थोडी ना आणि थोडो डिस्टन्स असले कारणान सरकाराक जावं मॅनेजमेंटाक बसी प्रोवायड करपाक तितली शक्य जायना. त्या खातीर आमी 5वीचे जे गर्ल चायल्ड आसा तांकां आमी एक सायकल दिवपाचो आमच्या ट्रस्टाच्या वतीन उपक्रम केल्लो आसा. जेणे करून आमकां जाल्लें जाय की आमच्या मतदारसंघातले जे चली भुरगीं आसा त्यो फुल्ली एज्युकेशना बद्दल खंयचेच ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीच्या निमित्यान त्यो डिप्रायव जावपाक जायना. त्या खातीर आमी ह्या सगळ्या मतदारसंघाची जी स्कुलां आसा 14 स्कुलां आसा त्या सगळ्या चली भुरग्यांक आमी सायकल दिवपाचें प्रोविजन केल्लें आसा. सगळ्या भुरग्यांक आमच्या 5वीच्या चलयांक हे बरें काम केल्लें आसा. तुमकां खबर आसा हांगा बस ट्रान्सपोर्ट आनी खूब कमी आसता त्या टायमार. सो ते आमच्या भुरग्यांक बरो उपयोग पडटलो. तशेंच ट्रस्ट बाकीच्या फिल्डांनी भरपूर काम करता. आमकां सुद्दां खबर ना. मेडिकल फिल्डान एम्ब्युलन्स प्रोवायड करपाचे, तशेंच बाकीचे कॅम्प घेवपाचे आनी प्रत्येक लोकांक कशें हेल्प करपाचे हो एक बरो उपक्रम तेंचो आसा. देवा कडेन मागता तांकां अशी बरी बुद्धी दिवची आनी अशेच कार्यक्रम फुडें चलत रावचे. फक्त इलेक्शन आनी हे पॉलिटिकल न धरता फूल 5 वर्सां हे कार्यक्रम करचे. त्या खातीर तांकां बरी बुद्धी भरपूर बाकीची कॅपेसिटी आसा ती दिवची आनी लोकांची सेवा करची. आनी आमच्या साकोड्डे विलेजी आनी ह्या स्कुलांनी जे आमचे साकोडा एज्युकेशन सोसायटीची 2 स्कुलां, एक हायर सेकंडरी, फुडल्या वर्सा तेंच्यांनी बाकीच्या भुरग्यांनी एक सायकली वाडच्यो जावं आमचे थोडे कितें बाकीचे काम आसता म्हणजे आमचे बसीचे बी मातशे प्रॉब्लेम आसा मेंटेनन्स आनी ते देव तांकां ते काम करपाक आनी भरघोस मदत करची आनी तेंच्यांनी मागीर आमकां मदत करची अशें देवा कडेन मागता. आनी परत एकदां खाली हे ट्रस्टाचे जे अध्यक्ष विलास आनी उपाध्यक्ष आमचे पयलींचे आमदार मंत्री भाई तेंडुलकर जे आसा त्यांचे कडेन परत हांव आभार मानता आनी बाकीची सगळे मिडिया आनी सगळ्या आमच्या स्टाफाक तेंचे आभार मानता. संघाच्या साकोडे वाठारांत भितर जी साकोडा पंचायत पळयले आमी पळयतात की स्वर्गीय जो कालिदास रामाराव देसाय जो चॅरिटेबल ट्रस्ट आसा हेच्या माध्यमांतल्यान अनेक कामां जी आसा डेव्हलपमेंटाची किंवा गांवचो जो प्रॉब्लेम आसा तो ह्या माध्यमांतल्यान सुटलो आसा. आयज तेंच्यान नवो इनिशिएटीव घेतला आसा तो आसा जे चायल्ड गर्ल आसा जी 5th तांकां सायकल वांटप केलें आसा. एकंदरीत 14 स्कुलां जी आसा
ती 14 स्कुलां तेंच्यांनी कॅल्क्युलेशन केल्लें आसा. तितून भितर जवळ 5 स्कुलांक 7 स्कुलां भितर सायकल दिल्ली आसा आनी बाकीची उरल्या ती फाल्यां वांटप जातले. पूण आमी जर पळयत जाल्यार दान करपी खूब आसा, पूण ती फुडें येवन करप हें जर कोणाकडेन शिकचें जाल्यार विलास राव देसाय किंवा किशोर राव देसाय ह्या बंधू कडेन शिकचें. कारण तेंच्यांनी आपलो व्हडलो भाव जो आसा जो कालिदास रामागांव देसाय हेच्या आठवणीन आनी तेजी जी कामां आसली पळय तो काली पंचायतीक सरपंच आसलो जेन्ना तें निधन जालें ते नंतर ह्या दोगी भावंडांनी ते सगळें फुडें गेल्ले आसा. आनी आयज पळयता जे सांकवाळे सारकी गांवांक ज्या आमी ग्रामीण भागांक भितर सायकलीचें वांटप जाल्लें आसा किंवा तेंच्यांनी सांगला ब्लॉक जे आसा टॉयलेट ब्लॉक आसतले किंवा पेवर्स आसतले किंवा हेल्थ हितूंतल्यान जर पळयत जाल्यार हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान कार्डियक एम्ब्युलन्स ज्यो आसा त्यो सांवड्ड्या कालिका ह्या बाजून अशे 2 एम्ब्युलन्स तेंच्यांनी प्रोवायड करपाचें तेंचें हें आसा. कारण हे ऑन पायपलायन आसा. आनी दुसरो जर पळयत जाल्यार हो जो ट्रस्ट आसा हो ट्रस्ट फक्त काले पुरतो मर्यादीत रावला. तर टोटल सांवड्डे मतदारसंघात तेंच्यांनी आपलो जो पायंडा आसा तो ठेवला आसा. तेंचे जे मेंबर आसा ट्रस्टी जे आसा ते ट्रस्टी बरे पैकी काम करता. आनी अशें आमी विलासालो चेडो सुद्दां पळयता बरे पैकी हांगा काम करता दिसून येता. कारण एक्टीव आसपाक जाय आनी एक्टीव आसल्यार तेन्ना बापायक खंय तरी सपोर्ट मेळटा. आनी ह्या हितूंतल्यान तेजो चलो जो आसा तो चलो एक ह्या समाजान भितर वावरतना दिता. म्हणटकीर हे स्वर्गीय कालिदास रामागांव देसाय चॅरिटेबल ट्रस्ट जे आसा ते लोकोपयोगी आसा, लोकांक धांवणारे आसा आनी लोकांच्या हातीक पावणारे अशें आसा. आनी हेच हे उदाहरण जे आसा ते सायकल वांटप आसा. हेचे पयलीं जे बूक जी आसा ती दिल्ली आसा, रेनकोट वांटप केल्लें आसा आनी विविध क्षेत्रांत तेंच्यांनी आपलें नांव लौकीक दवरलें आसा. इतलो हो चॅरिटेबल ट्रस्ट हो लोकां खातीर हांगा आयज अग्रेसर आसा इन गुवाहाटी उदय सांकवाळे.